Hello and welcome. You're watching Goa 365's News Now. I'm your anchor Manish Parab, and as always, I'm here to bring you the stories shaping Goa, India and the world. Let's take a quick look at the top headlines tonight. ST leader Ramakant Konkar hints at political conspiracy after assault. Names Chief Minister and Tourism Minister in shocking first statement post-discharge. Borim Bridge faces weekend night closures till November 2nd. Heavy vehicles banned, commuters urged to take alternate routes. And we begin with our top story for the day. ST leader Ramakant Konkar was discharged today from Goa Medical College, but it wasn't just his injuries that made headlines. On asking who the mastermind is, the ST leader didn't mince words. He made it clear that it's the police's job to uncover the truth. He publicly cast suspicion over Chief Minister Dr. Pramod Sawant and Tourism Minister Rohan Khaute, implying they may have something to do with the assault. Rama said that he recorded a 3-hour video statement to the police, but so far, no copy of it has been handed over. To make things more explosive, he publicly cast suspicion on Chief Minister Dr. Pramod Sawant and Tourism Minister Rohan Khaute, implying they may be behind the assault. की तुका कोणाचे दुबाव आसा आणि कोण आसूंक शकता जाल्यार हेज्याय पयलीं हांवें म्हजो व्हिडिओ काडून स्टेटमेंट सांगलेलो आसा की म्हाका खंयचे हितून अटॅक चालू आसा म्हणून आनी कनेक्शन टू पुलीस डिपार्टमेंट पुलीस कशें इन्वॉल्वमेंट आसा ते सांगिल्लें आसा आनी म्हाका जो दुबाव आसा तेंची नांवां घेतलेली आनी हांव परतूय नांवां घेता म्हाका दुबाव जो आसा तो दुसरो आनी कोण येना मनान माझो दुबाव जो स्ट्रेटली सांगूंक सोदता तो आमचो होम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आणि दुसरो म्हणटा तो मिस्टर रोहन खौटे टूरिझम मिनिस्टर. When pressed on the police's version that the attack stemmed from a personal enmity, which was stated by the SP Rahul Gupta, Rama shot back, saying that he has no personal enmity against any of the arrested. Instead, he accused politicians of shaping the narrative around the police probe. SP'n first statement दिलो FIR register जावन ना हांव हॉस्पिटलानूच पावना अशें म्हाका आयकूंक येता की ती पर्सनल एनिमिटी म्हणून सो SPच्या असल्या लेवलाचेर जर तर पर्सनल एनिमिटी म्हणटा जेका म्हाका म्हाकाय मेळूंक ना म्हज्या फॅमिलीक मेळूंक ना मार हांवें खाल्लो अटेम्प्ट टू मर्डर म्हाजेर जालो आणि म्हाका विचारिनासतना पर्सनल एनिमिटी म्हणून प्रोपोगंडा पुलीस डिपार्टमेंट स्वता करता म्हणल्यार ह्या पुलीस डिपार्टमेंटाक नरेटिव्ह जे आसा ते पॉलिटिशियन सेट करता. हांव आजून क्लियर कट सांगूंक सोदता की म्हजेर अटॅक पर्सनल लेवलाचेर म्हजे कोणा कडेनूच दुश्मनकायी ना. आमच्या आमदाराचें नांव पिड्ड्यार करता चेडयेच्या म्हणून हे जी उतरां शब्दां उलयताले ते पिंक शर्ट कोणाचो आमदार हे काम पुलिसांचे जे म्हाका उतरां म्हणून म्हाका पोर्टफोलिओ मारताले ते विचारपाचें काम पुलिसांचे. पुलीस तेंचे एकूय आजून पर्यंत शब्द काडिना भायर पुलीस एकूय शब्द काडिना त्यांचे जे मारपाक वेपन यूज केल्ले ते तांकां आजून पर्यंत मेळूंक ना म्हणटा. तांकां जे गन आनी बाकीचे चाकू जे यूज केल्लो तेही मेळोंक ना म्हणटा मोबायलूय मेळोंक ना म्हणटा आनी हे सगळ्यो गोश्टी आनी फक्त म्हजो स्टेटमेंट आहा तो भायर येता पूण तेंच्यांनी जे अटॅकर्स जातलो त्यांचो स्टेटमेंट भायर आजून पर्यंत कोणाकूच सांगना जाल्यार हे पुलिसाच्या कॉर्डिनेशनान इन कॉर्डिनेशन ही गजाल घडटा अशी दोळ्या मुखार येता. पुलिसांनी रायट फ्रॉम द डे ऑफ द फर्स्ट अटॅक तेन्नाच्यान जेन्ना एक रिपोर्टिंग करता हांव तेन्ना म्हाजें प्रोटेक्शनूय इम्पॉर्टंट आहा त्या टायमा वयल्यान आतां पर्यंत पुलिसांनी कॉम्प्रोमायज केल्लें आहा. पुलिसांनीच हें इन्फॉर्मेशन लीक केल्लें आसलें. पुलिसान म्हाजें इन्फॉर्मेशन म्हाका दिना आसतना दुसऱ्या मनशाक पावयलें आनी पुलिसांचेर म्हाका कंप्लीट विश्वास ना आनी जेन्ना म्हाका दुबाव जेन्ना होम मिनिस्टर आनी टुरिझम मिनिस्टराचेर आसा तेन्ना तेज्या सकयल आशिल्ली डिपार्टमेंटां इन्वेस्टिगेट करूं शकना अशें म्हाका दिसता
हे इन्व्हेस्टिगेशन पुलिसांकडेन उरचे न्हू. Kankonkar didn't mince words. He recalled one of his assailants in a pink shirt, saying that he was trying to defame an MLA during the attack. म्हजो 3 वरांचो स्टेटमेंट रेकॉर्ड केल्लो आनी 3 वरांच्या स्टेटमेंटान माझे 100 पेजी बरोवन घेतलेल्यो ताणें. त्या 100 पेजींनी हांवें म्हाका कोण मारपाक आयले, म्हजेर एटॅक कसो जालो, म्हाका मारतना ते कितें कितें म्हणटाले, म्हाजे पयलीं कोणा कडेन पर्सनल डिफरन्सीस बीन आसा काय म्हणून विचारलें तेन्ना तांकां हांवें क्लियरली सांगलें की म्हाजे आनी जे कोणी म्हाका मारला तांचे म्हाजे संबंध पर्सनल डिफरन्सीस कांयच ना. दुसरी गजाल तांकां हांव वळखता काय म्हणून म्हाका विचारलें, सो हांवें तांकां सांगलें की म्हाजें पर्सनल हांव तांकां एनिमिटीज कांयच ना. म्हाका एक पिंक कलरचो शर्ट घातलेल्या मनशान तेणी जेन्ना म्हाका घट धरलेलो आनी बोटी मारलेल्यो, तेणी आमच्या आमदाराचें नांव घाण करता आनी तेणी शेडयेचे अशे शब्द वापरलेले हेय बीन हांवें तांकां सांगलें. तो मिगेल काळोसो भुरगो आसा, तेणी पोर्टफोलिओ एसटी पोर्टफोलिओ जाय, घे पोर्टफोलिओ म्हणून म्हाका मारीत रावताले आनी 2 जाण कंटिन्युअसली म्हाजे बोड्यो पडटालो, हेय हांवें तांकां सांगिल्लें. गावडे तूं गोंयचो राखणदार काय म्हणून ही शब्द जी कानार आयकताली तेन्ना म्हाका घट धरून म्हाज्या दोळ्यार मूत मारून म्हाका ब्लर मागीर दिसपाक लागले. तेन्ना हांवें ही शब्द सांगिल्ले. तोंडान येवन म्हाजें कितें तरी शेण काय वासाचे हितून भितर भरलें, तोंडाक घातलें आनी परत आपटिला तेन्ना कोण तरी मेलो म्हणून सांगलें आनी मागीर ताज्या नंतर मागीर म्हाका सगळी तकली गुवपाक लागली. He also emphasized that he has no faith in the police force and demanded the case be handed over to an independent agency, one that operates outside the government control. But I have no trust left in the police, in the Home Department, and when I am saying that connections with Home Department कोणाकडे हा आणि हे Home Department आसा तो मनीस या इन्व्हेस्टिगेशन जे पर्यंत आसा ते करूंक शकना. सो म्हजो रिक्वेस्ट, हंबल रिक्वेस्ट आसा की वो इन्व्हेस्टिगेशन जो आहा पळय तो अदर देन एनी डिपार्टमेंट अंडर दिस गव्हर्नमेंट तो जावपाक जाय. Irshad Sheikh, Lindsay Menezes and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We'll be back in just a moment with more updates. Don't go anywhere. You're watching news now on Goa 365. Welcome back. Starting tonight, phase closures have begun on the Old Borim Bridge for essential repairs. The Public Works Department has scheduled overnight shutdowns across 4 weekends till November 2nd. While the first closure runs from 8 p.m. Saturday till 8 a.m. Sunday, heavy vehicles are already barred from the bridge. Commuters are urged to use alternate routes and follow official advisories. Here's Krishna Naik with the details. आम्ही जे आसा ते बोरये पुलाचेर आसा आनी हो जो पूल जो आसा बोरीन टू फोंडा मार्गां वचपाचो हो पूल जो आसा, हो पूल जो सावथ गोवा गोल्डन पूल आसा, कित्याक जे सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा जोडपाचो पूल जो आसा तो बोरये पूल आसा आनी हे बोरये पुलाचें जे काम जे आसा तें काम आतां चालू जावपाचें आसा. 11 आनी 12 तारखेर हो पूल जो आसा तो बंद जावपाचो आसा. रातची 8 ती सकाळची 8 पर्यंत बंद आसतलो. कारण म्हळ्यार हाजें रिपेरींग चलतलें. रिपेरींग अशें की जे जॉयंट्स आसा जे बेरींग जे आसा ते बेरींग सद्याक लूज पडलेले आनी ते नवे रिप्लेस करपाचे आसा. ताजे खातीर हे जे आतां पूल हो बंद जावपाचो आसा आनी म्हयनोभर हो हे जे पुलाचेर हेवी वेहिकल आहा ते बंद जावपाचें आसा.
फक्त व्हेकल वतले ते लायट व्हेकल हातूंतल्यान पास जातले आनी हांगा डमी ब्रीज करतले. डमी ब्रीज म्हळ्यार कितें, जे जर ब्रीज आसा स्पीड ब्रेकरा सारको ब्रीज आसतलो आनी ताजे वयल्यान गाडी वतली आनी कोणाक काम चलतलें. अशें 4 सॅटर्डे आनी संडे हे बंद आसतले. ताजे खातीर लोकांनी हाजेर प्रिकॉशन घेवचें की हे वटेन रातचे 8 टी सॅटर्डेचे रातची 8 टी सकाळची 8 पर्यंत क्लोज आसतलो आनी तेची नोंद घेवची अशें गव्हर्मेंटान सांगलें आनी ताणें प्रिंट केल्लें आसा. पळय आतां हें काम कितलें बेगीन जाता. जे पूल ह्या पुलाचें काम जें आसलें तें काम आसलें हाजे पयलीं तें काम केल्लें थोडें काम उरलेलें आतां तें काम जातलें आनी हांगा जें आतां ब्रीज घालून हें मुखार कोणाक काम करपाचें आसा. पळय हें बेगीन कशें काम जातलें. पूण लोकांच्या प्रोविजना खातीर तांणी अशें हांगा कांयच प्रोविजन केल्लें ना अशें दिसता. कित्याक हांगाची फेरी आसपाक जाय, फेरी बीन ना. जी फेरी आहा ती रासय हो कुट्टान दवरल्ले आसा, एक एक्स्ट्रा फेरी दवरल्या तशीच शिरोळात एक्स्ट्रा फेरी दवरल्ली आसा. पूण पळय आतां हे लोक कशे करतले ते. 11 आणि 12 तारखेक म्हणजे ह्या शेनवार आयतार रातचे 8 ते सकाळचे 8 पर्यंत टोटल बंद आसतलो ब्रिज आणि तसोच 18, 19 तारखेकूय बंद आसतलो. तेन्ना 10 PM to 6 AM आसतलो आणि 25 आणि 26 तारखेक 8 to 8 परत आणि लास्ट मागीर 1 आणि 2 तारखेक नोव्हेंबराच्या तेन्ना ब्रिज 10 PM to 6 AM आसतलो बंद. सो हें काम खरेंच बरें आसा गव्हर्मेंटाचें आमच्या सरकार. फक्त कितें जालें आमकां हें इंटिमेशन मातशें लेट येयलें की काम सुरू आनी लोकां मदीं अवेरनेस जावना. सो आयच्या दिसा हांव गाडी भोंवडावपाक ट्राय करता की जेणे करून लोकांक कळचें की बाबा अशें रोड बंद आसतलो आमचो बोरी ब्रिज आनी लोकांक जर कितेंय जर प्लॅन करपाक जाय खंय वचपाक जावं कितें जाल्यार तेणी प्लॅन करून मातशें बेगीन भायर सरून दुसरे सायडीच्यान जशें तेणी म्हणलां आतां आमची शिरोडा फेरीक तेणी आनी एक्स्ट्रा एक फेरी घालून सांगला. तशीच ह्या सायडीन आमची लोटले टू आगापूर कितें आडपय रासय वयता ती फेरी तितूनय एडिशन करपाक लायला. सो दॅट तेणी हें घेतलां आनी हांगासर जी आमची ओल्ड ब्रिजा कडेन फेरी आशिल्ली पळय ती सुरू करपाक मेळना कित्याक ते सायडीच्यान रोड एक्सेस ना तिका. सो तेच आतां हांव आमच्या हेजे कडेन उलयतालो. सो ते म्हणपाक लागले जाता तशें अवेरनेस करा आनी हांवें तांकां सांगलां की लोटले पंचायतीकय कळयात आनी तेंचे लो कित्याक मॅक्सिमम आमचो ट्रान्सपोर्ट जाता तो लोटले बोरयेचोच जाता न्ही आनी हेवी व्हेकल तेणी म्हणलां तें टोटली बंद आसतलें आनी दिसाचे मागीर तेणी तेजेर एक कच्चा ब्रिज असो मिन्स हेजो आमचे आयनाचो आसता ब्रिज आसतलो तेजे वयल्यान वचपाक लायट व्हेकलांक वचपाक मेळटलें LMP व्हेकलांक. सो कितें केलां तें गव्हर्मेंटाची स्टेप बरी आसा. फक्त नेक्स्ट टायम एक आनी मातशें एडिशन घेवन तो बोरयेचो फेरयेचो हें आसा तो रेडी करून दवरचो कित्याक केन्नाय जर सपोज असले कितें इन्सिडंट जाता ब्रिज बंद करचो पडटा जाल्यार थंय रोरो फेरी ज्यो आमचे नव्यो येयल्यात त्यो बी घालून लोकांक मातशी बरी सुविधा दिवपाक. बोरी ब्रिजाचें काम जवळ जवळ 75% कंप्लीट जाल्लें आसा. पोंचान गेले 5-6 म्हयने जाले तें काम करून सगळें काम पोंचे केल्लें आसा. शटडावन इतल्या खातीर घेता की ती बेरिंगां रिप्लेस करपाक जाय. हायड्रॉलीक जॅक लावन ते आमचो ब्रिजाचे जे हें आसा तें उखलपाक जाय डेक स्लॅब आनी ती बेरिंगां काडून नवी बेरिंगां घालपाचें आसा. अशें तरेचें काम आसा. हें सगळें काम जाल्या नंतर जॉयंट रिपेर्स आसा हे सगळें काम जाल्या नंतर मागीर फायनल काम उरतलें म्हणटा तें एक्झिस्टींग जो वेअरिंग कोर्स आसा तो सगळो काडून थंय आमी परत हॉट मिक्सिंग घालपाचें आसा. हें जालें की बोरयेचें काम जे स्ट्रेंथनिंगाचें काम जे येवजिल्लें आसा मिनिस्ट्री ऑफ रोड एंड ट्रान्सपोर्टान जे सँक्शन केल्लें आसा तें काम कंप्लीट जाता. अशा तरेन कितलो कॉस्ट कितलो जाता ह्या सगळ्या कामाचो पयलींचें काम म्हणजे 75% जाल्लें आनी आतां केलां आनी आतां मेळून जवळ 13 कोटीचें हें सगळें काम आसा. Krishna Naik, Manish Parab and Vaishnavi Sargaonkar for Goa 365. We'll be back in just a moment with more updates. Don't go anywhere. You're watching news now on Goa 365. Welcome back. And lastly, for the weather, Goa continues to experience unsettled weather as the monsoon season winds down. The remnants of cyclonic storm Shakti have led to continued light rainfall, thunderstorms and squally weather. While the monsoon withdrawal is nearly complete, the state remains under the influence of cyclonic systems over the Arabian Sea. Expect light thunder showers in the evening and night and a risk of local disruptions due to heavy rainfall and lightning. Here's the full weather report. Over the past 24 hours, Goa experienced light to moderate rainfall in many areas, including Panaji, Dharbandora,
and Mormugao, while lighter showers were reported in Sanguem, Quepam, Fernem, Sankelim, and Dabolim. Panaji recorded a maximum temperature of 32.2 degrees Celsius, and Dabolim recorded the lowest at 22.6 degrees Celsius. On Sunday, the day will begin with some haze, and conditions will remain partly cloudy through the day. In the evening and night, light thunder showers are likely to affect both North and South Goa. These rains may cause temporary waterlogging on roads, which could lead to traffic disruptions and localized flooding in low-lying areas. Two significant weather systems are influencing Goa's weather: the remnant low-pressure area over the west-central Arabian Sea and an upper air cyclonic circulation near the Kerala coast. While these systems pose no immediate threat to Goa, they are creating unstable conditions with the potential for thunderstorms, lightning, and intense rainfall spells. Squally winds, reaching speeds of 35 to 45 kilometers per hour and gusting up to 55 kilometers per hour, are expected to persist over the Gulf of Mannar and the west-central Arabian Sea until October 12th. Fishermen are strongly advised not to venture into these areas. Public safety should remain a priority, as intense spells of rain may cause localized flooding, damage to vulnerable structures, and disruptions to municipal services like electricity and water supply. Low pressure area, remnant of cyclonic storm Shakti, active. Light rainfall expected over most parts of Goa. Thunderstorms likely in the evening and night. Squally winds over Arabian Sea, fishermen advised to stay out. Maximum and minimum temperature: Sunday, 32 degrees Celsius and 25 degrees Celsius. Temporary traffic disruptions due to waterlogging. Possible flooding in low-lying areas and agricultural fields. Bureau Report Goa 365 with inputs from the IMD. That's all from me, Manish Parab, and the entire News Now team here at Goa 365. We'll be back tomorrow with more stories that matter. For in-depth reports and exclusive coverage, visit our website at www.goa365.tv, and don't forget to follow us on Instagram and Facebook at @Goa365TV. Stay informed, stay safe, and we'll see you again at 7:30 p.m. tomorrow right here on Goa 365.